ordinary category you have to deal with separately. तसे सांगून पळचे स्पेशली आमचे कॅश काउंटर आसा इट इज अ फुल्ली कंप्युटरायज्ड सो ओल्ड रेट गव्हर्नमेंट रेट झाला की जे कोण डिफॉल्टेड आसा पळय तांकां जी स्कीम आसा हांव सराक परतो एकदां सांगता 15 वर्सांनी दे हॅव नॉट डिफॉल्टेड म्हाकाच दुखता न्ही आमच्या लोकांक बिकॉज दे हॅव नॉट डिफॉल्टेड खंय तरी म्युन्सिपालिटीन ते डीएमए कडल्यान एप्रुवल मेवना मागीर कोर्टान केसीस जाल्यो म्हणून ते फ्रॉम 1997 जितले सर्क्युलर आमकां आनी एक कॅटेगरी भितर आयला जे कोर्टान गेल्ले आनी दे वन द केस अगेन्स्ट द कावन्सील सो तांकांय हो बेनिफीट अवेल करपाचो दीस इज ताजेर म्हजे तरी आतां क्विक हें आसतलें कित्याक ही इन्फॉर्मेशन सगळ्यांक खबर ना ना सर जर आमचे भितर एक ल्हानसो ग्रूप करून हो इनिशिएटीव म्हाका दिसता सगळ्यांत पयलीं हांव 15 वर्सां सिटींतलो कावन्सिलर आशिल्लो आनी तेन्ना पासून हो इशू म्हाका खबर आसा पूण तेन्ना ताजो सुटावो जावना आमी प्रत्येक मिनिस्टरा कडेन गेल्ले पूण तेन्ना हांव सॉर्ट आवट जावना जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना हांवें हो इशू असेंब्लीन रेज केलो आनी एकदां न्ही तर 2दा रेज केलो आनी मागीर तिसऱ्या फावटी मिनिस्टरान एश्युरन्स दिलें की हाजेर कितें तरी तोडगो काडपा खातीर आपूण एक तुमी एक आपल्याक प्रपोजल दिया आनी तो आमी एक्सेप्ट करया सो तो प्रपोजल कितें आसचो हाच्या खातीर आज आमी सगळे जे लेसी आशिल्ले आमचे ओरिजिनल लेसीज आशिल्ले म्युन्सिपालिटी तांकां सगळ्यांक आपोवन तांचे कडेन उलोवप आनी तांचे कडल्यान एक फिडबॅक घेवप बाबा म्हाका मॅटर फूल खबर आसा पूण हो मॅटर सुटावो करपा खातीर तांचे कडल्यान एक फीडबॅक तांकांय इनवॉल्वमेंट करप हाच्या खातीर हांवें एक इनिशिएटीव घेतलो आनी एक मिटींग आपयली आनी त्या मिटिंगेन म्हाका दिसता खूब पॉझिटीव गोश्टी जाल्यो आनी एक बरो प्रपोजल करपा खातीर आमी आतां 10 तारखेर परत बसतले जानेवारीच्या आनी तातूंत भितर जो डिसिजन जातलो डिस्प्यूट दोनूय सायडीन आशिल्लो म्युन्सिपालिटी एक उलयताली लेसी एक उलयताली कोर्टान केसी जाल्यो त्यो लेसी जिखले सो स्टेलमेट थंयच उरलो कोणाक सोल्युशन मेळना जालें सो आज तेय रेडी जाल्या जे ओरिजिनल लेसी आसा तेय रेडी जाल्या सो तांकां एका प्लॅटफॉर्माचेर हाडून ताजेर एक सोल्युशन काडप आनी तें जें सोल्युशन येता तें म्युन्सिपालिटी मुखार घालून म्युन्सिपालिटीन तें एक्सेप्ट करून गव्हर्मेंटाक धाडपाचें आनी जशें गव्हर्मेंटाक धाडलें तें एप्रूव करून हाडून म्हणजे हे जातकूच कितें जातलें की जे इतली वर्सां हो हें आशिल्लें प्रॉब्लेम लिंगरींग आशिल्लो ताजो सुटावो जातलो आनी त्या खातीर आज ही मिटींग घेतली बरी मिटींग जाली आज सीओ आशिल्लो चेअरपर्सन आशिल्लो दीपक आशिल्लो हे सगळ्यांनी आमी ताजेर खूब डिस्कशन करून तेय बी खूब हॅप्पी आसा की अशी मिटींग घडोवन हाडली म्हणून आनी तेय पॉझिटीव आसा तेय बी म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू थोडो दिवपाक रेडी आसा एट द सेम टायम ते म्हणटा रिजनेबल आमकां लावचो सो ही मिटींग बरी जाली आनी 10 तारखे भितर एक म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर एक बरो प्रपोजल करून गव्हर्मेंटाक धाडटले तुम्ही बरे स्टडी केलेले आसा बॉटलनेक खंय हे अडचणी सारको बॉटलनेक म्हणल्यार सगळ्यांत पयलीं म्युन्सिपालिटी आपली मिस्टेक एडमिटूच करपाक रेडी नाशिल्ली दीस वॉज द मेन हें आनी ते म्हणटाले की तुमी मिस्टेक केला देर वेर कोर्ट केसीस वीच वेंट अगेन्स्ट द म्युन्सिपालिटी कित्याक वेगळ्या वेगळ्या कारणां खातीर आमी लेट पावले आमी अपील करून खुबश्यो गोश्टी जाल्यो सो हांव म्युन्सिपालिटी तातूंत ब्लेम करना पूण त्या दोगूय जाणां भितर डिस्प्यूट आशिल्लो आज खंय तरी म्युन्सिपालिटी एक्सेप्ट केली की थोडी आमची एप्रुवल्स घेवपाक आमी मातशें चुकले म्हणून आनी चूक म्हणचे परस इट वॉज ऑफ मिसअंडरस्टँडींग ऑर मिसकम्युनिकेशन आनी आतां ते इम्प्लिमेंट करपाक रेडी आसा फक्त इंट्रस्ट पार्ट जो आसा तो आमी हें करपाक सोदतले आनी म्हाका दिसता हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपा जाय खंयचोय प्रॉब्लेम जो आसता इतली वर्सां लिंगरींग आसूंकूच जायना आमी पळय फाटल्यान HPCLचो पसून खूब मोठो प्रॉब्लेम आशिल्लो तोय बी आमी सेटलमेंट केलो आनी आज खंय तरी म्युन्सिपालिटीकूय रेवेन्यू आयलो म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू आयिल्ल्या कारणान तांचे जे ड्यूज आशिल्ले म्हणजे जे रिटायर्ड जाल्ले तांचे दिवपाचे ते हॅप्पी जाले सो अशे एक एक प्रॉब्लेम सुटावो करपा खातीर म्हाका दिसता आमचो गव्हर्मेंट इज वर्कींग व्हेरी हार्ड आनी आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान पसून हे वन टायम सेटलमेंटाचेर खूब भर दिला ताजोच हो एक भाग आसा ॲक्च्युली हांव पयले सुवातेर आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा की हे जो लॉंग पेंडींग इशू म्हाका खबर आसा हांव 3 टायम कावन्सिलर आसा जेन्ना 2000 कावन्सिलर जालो मागीर रोखडो चेअरपर्सन जालो तेन्ना खूब अटेम्प्ट केला आमी हो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करपा लागलो कसोच जायनासलो आयज जवळ जवळ इतले वर्सांनी हो प्रॉब्लम खंय तरी जाग्यार आयला सॉर्ट आवट करपाक आज कावन्सिलान आमी जेन्ना पॉयंट हाडलो जो कॉस्ट तेंचो 12 रुपया आनी 25 रुपया होच एक प्रॉब्लम आसतलो 12 आनी 25 रुपया हो तांकां एक्सेप्ट नासलो जो 25 रुपया केला पळय तो म्युन्सिपालिटीची खंयच्या तरी एक हें आसलेलें की फॉल्ट आसलेलो की आमी थंयसर ती
जे रेजोल्युशन घेतले 25 रुपयाचे त्यांचे आमकां एप्रुवल मेळोंक नासलेले त्या कारणान हे आमकां सगळो इशू जाल्लो म्हणून खंयचो तरी आमकां चीफ ऑफिसर जो खंयचो ऑफिसर तो आमकां सारको गायड करिनासलो पूण आयज जो आमकां चीफ ऑफिसर येयलो तेणी खरोखर आमकां बरे भशेन गायड केल्लेले आसा आनी आमी जे आहा पळय आमी इलेक्टेड सुद्दां आसूं जाल्यार सुद्दां पूण जे स्टेक होल्डर म्हणजे आमचे ते जे लिजी आहा पळय ते आमचेच वास्कोकार तांकां खंयचो तरी न्याय दिवपाक लागून आमी हांगा जमलेले आसा की आमी फक्त गव्हर्मेंट सांगता पळय तें आयकपाक लागना पूण फॅक्ट कितें आसा आमी आयकून घेतलें आनी कावन्सिलान एक डिसिजन घेतलें एक ताका OTS वन टायम सेटलमेंट करपाक लागून आनी आयज जे आमचे कावन्सिल आसा ते 100% आमचे BJPचे आसा सो आमकां कांयच प्रॉब्लम ना आनी आमदार आमचो आहा आनी गिरीश आमचोच आसा सो आमकां कांयच प्रॉब्लम ना हेजो प्रॉब्लम आनी म्हाका दिसता खूब बरें दिसलें की इतल्या वर्साचो इशू आहा पळय तो इन शॉर्ट आमकां सॉर्ट आउट जावपाक रेवन्यू टर्म्सान तुमी सिनियर कावन्सिलर आसा तुमकां कशें दिसता जर वर सगळे रेवन्यू कलेक्ट जाता जाल्यार म्युन्सिपालिटी खंयच्या लेवलाचेर आसा आयज सांगपाचें म्हणल्यार आमची वास्को म्युन्सिपालिटी म्हणल्यार ती A क्लास म्युन्सिपालिटी आसा आनी जो आमचो एसेट आसा पळय तो खंयच्याच म्युन्सिपालिटी कडेन ना वास्को म्युन्सिपालिटीक एसेट खूब आसा समज जे बरे भशेन समज जालें जाल्यार म्हाका दिसता जे आमकां जो रेवन्यू जनरेट जातलो तोच आमकां सॅलरी तरी घालपाक आमकां यूज जातलो इतले आमचे कडेन एसेट आसा आयज तुमकां सांगूंक शकता आख्या गोंयांत 13 म्युन्सिपालिटीज आसा पूण 13 पैकी A क्लास म्युन्सिपालिटीनी हायेस्ट एसेट म्हणून आहा पळय ते वास्को म्युन्सिपालिटी कडेन इन्क्लुडींग स्कूल म्हणजे खंयच्याच म्युन्सिपालिटी कडेन ना हो समज इशू सॉर्ट आउट जालो जाल्यार येता ते फुडल्या जे काळान जो आसा पळय तो वास्को म्युन्सिपालिटी कांयच प्रॉब्लम जावचो ना अशें म्हणटाले की आमकां समज ग्रांट सुद्दां ना न्हू जाल्यार म्युन्सिपालिटी आमच्यान सस्टेन रावूंक शकता इतले आमचे कडेन एसेट आसा आनी म्हाका दिसता हो जो प्रॉब्लम समज सॉर्ट आउट जालो जाल्यार आमकां फुडली जी आमचे दीस आहा पळय म्युन्सिपालिटीचे बरे भशेन वयतले जी आमी मिटींग आपयली ओल्ड लेसीक जे आसलो तेंचो प्रॉब्लम जो आसलो फ्रॉम 97 ऑनवर्ड्स पयलीं सुद्दां हांव आमच्या आमदार बाब दाजी सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणी पर्सनल हे लोकांक फोन मारून आपयले कित्याक आमकां डिफिकल्ट आसलें कित्याक ते बेजारले येवपाक म्हणून आयज खंय आमदारान आपयले आनी ते येयले आनी येवचे जेन्ना मिटींग सुरू जाली तेन्ना आमी तांकां इशू सांगलो पळय तेंचो 12 रुपया आनी 25 रुपयाचो इशू आसलेलो ते तेंच्यांनी 12 रुपयाचे उलयता तेन्ना पावलो तुमचे आसा ते आमकां प्रॉब्लम कांय ना वी आर रेडी टू पे सो असे बारीक बारीक इशू जे आसलेले वास्कोन जे शहरान आसलेले आपण 25 वर्सां 30 वर्सांचे खंय ना खंय सुटावो जातलो HPCLचोच घेया तूं HPCLान जे कितले त्रास आमी पळय काडले तेचोय सुटावो आमदारानूच केलो म्हणून आयज आमी खंय तरी आमकां जे रिटायरमेंट जाले तेंचे पेन्शन तांकां दिवंक पावले प्लस आमचो 9000 स्क्वेअर मिटर आमकां जागोय मेळ्ळो इवन IOCचो सेटल जाल्लो आसा आनी हो तर आतां हे जे गोश्टी तर सेटल जाता जे ओल्ड लीज होल्डर आसा जाल्यार आनी बारीक बारीक कोण आसा तेंचे सुटावो जाय जाल्यार आमची खंय तरी म्युन्सिपालिटी सारकी सुरळीत चलतली आमकां पयशांची गरज नासतली आनी लोकांक आमकां खंयच्याय कचराचो हे आसा ना कितें आसूं जाल्यार तो त्रास जावचो न्हू जाल्यार हे आमकां सगळे सुटावे ह्या येणाऱ्या काळान हे करपाकूच जाय कितें तरी कमर्शियल युटिलायझेशन जावपाक जाय एक्चुली पळोवपाक गेल्यार आमचे जे म्युन्सिपालिटी एसेट्स आहा पळय त्यो बिल्डिंग्स आहा पळय ते डेलिबरेट कंडिशनान आसा आनी खंयसर तरी त्यो आतां ground+4 ground+5 आसा ते खंय तरी कमर्शियल करून आमकां ते वाडोवपाक जाय आनी जे रेजिडेन्शियल आहा ते कमर्शियल समज आमी केलें जाल्यार सुद्दां आमकां खूब रेवेन्यू मेळपाक जाय म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर आमचो आमदार खूब ज्ञान आसा आनी समज हांगा आमकां समज वाडयतले आमी जाल्यार ते कमर्शियल करपाक जाय आनी ते डेलिबरेट कंडिशनान ते बिल्डींग डिमोलिश करून दुसऱ्यो बिल्डींग बांदपाचो असो एक काय जाल्यार आनीक म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू मेळचो आनी आमच्या मदीं आमच्या सिटी कावन्सिलरूय आसा तिका सुद्दां खूब ज्ञान आसा की ती भोंवत आसता तिका प्रॉब्लम कितें खबर आहा तुमी तेचे कडसून विचार घेवपाचे आमचे जशें आतां प्रकार म्हटलें आमचे जे प्रॉपर्टी आसा आनी ते इन द हार्ट ऑफ द सिटी ऑफ वास्को तेच तर आमी खंय तरी गोवोरमेंटा कडेन जायना जाल्यार कोणाक प्रायवेटाक करून दिता जाल्यार गोवोरमेंट तर सपोर्ट करता वा कोणाक प्रायवेटाक दिवपाचें PPP मॉडेला खातीर दिवपाचें जाल्यार आमची सिटी पासून डेवलप जातली त्या कारणान कितें आतां इवन सिंग बॉजीस बिल्डींग आसूं नाजाल्यार आमचे कोसंबी बिल्डींग आसूं ते हार्ट ऑफ द सिटीन आसा आनी ताका गरज आसा इवन आमची बँक ऑफ महाराष्ट्रा बिल्डींग आमी आतां मोडलेली आहा पूण आमकां कितें सेटबॅक ना म्हणून आमकां तेचें बांदूंकूय मेळना पूण आमी ट्राय करता बा कोणी तरी भायल्यान तरी आमकां गोवोरमेंटान सोडून करपाक PPP मॉडेलाचेर तर करची जाल्यार एक सिटी तरी बरी दिसतली म्हणून हांव आमदारा कडेन मागता बाबा असो तरी प्रपोजल बाबा गोवोरमेंटा कडेन जायना जाल्यार खंय तरी प्रायवेटा कडेन करून तर करून घेवचें अशें दिसता चीफ ऑफिसर आणि MLA वास्कोचो राज्य सरकारान जो इनिशिएटीव घेतला की एज ओल्ड असो प्रॉब्लेम जो पेंडींग आसा तो रिजॉल्व करून एक रेवेन्यू वाडोवपाचो जो तेणी जो आतां एक स्टेप्स घेतला न्ही आनी ताजो ह्या स्टेप्साक सगळे जे लीज होल्डर आसले तांच्यांनी एक तरेन फूल हार्टेडली सपोर्ट केल्लो आसा आनी अशें दिसूंक लागला की येस हो लॉंग पेंडींग इश्यूज
शक्यतो बेगिनाक बेगीन कंप्लीट करपाचें. दॅट इज डेडलायन प्रमाणे की दाजीन अशें म्हटलां की आपूण एंड ऑफ दीस इयर 31 मार्चा पयलीं हें करपाचें चिंतलां. इट इज अ व्हेरी गुड मूव अँड सबंद वास्कोच्या सिटिजनान ह्या आनी लीज होल्डरांनी हाजें वेलकम केल्लेलें आसा आनी हातूंत डेफिनेटली तो सक्सेस. कारण दाजीचे जे संबंध आसा स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन आनी मंत्रिमंडळा कडेन तातूंत दाजी एक एक वास्कोची जी खूब पेंडींग उरलेली अशी प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करीत आसा. ताजो हो इनिशिएटीव खातीर हांव वास्कोकाराच्या वतीन ताजें अभिनंदन करता आनी ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. आज खरेंच बरें दिसता. एक सिटी कावन्सिलर आज आसा हांव आनी 15 इयर्स बॅक म्हणजे आयचो MLA जेन्ना सिटी कावन्सिलर आशिल्लो ताणें हो विशय कंप्लिटली फॉलोअप करून हो रेंट इशू जो आसा तो आमदार जातकीरूय तांणी असेंब्लीन उलोवन खंय तरी मिनिस्टरा कडेन फॉलोअप करून आज ही जी स्टेप आमी घेतल्या की खंय तरी हो रेंट इशू सुटावो जावचो म्हणून. ह्या रेंट इशू खातीर खूब जाणांक त्रास जाताले. आमकां ड्यूज येत नाशिल्ले, म्युन्सिपालिटीक आमकां ड्यूजाचो प्रॉब्लेम जातालो. शॉपकिपर्सांक एक तांच्या भितर एक दुविधा मनस्थिती म्हणजे हे पे करप काय ना, कशें कितें जातलें दॅट कंटिन्युअस तकलेर एक तलवार आसता म्हणटा पळय तशी आशिल्ली. सो खंय तरी सगळ्यांकूच त्रास जातालो आनी ह्या सगळ्या खातीर हो जो आज आमी स्टेप घेतला, हो जो मिटिंगेचो स्टेप घेतला तो सगळ्यांनी वेलकम केलो. इट वॉज अ व्हेरी पॉझिटीव डिस्कशन आनी वी होप की इन द कमिंग फ्यू मंथ्स आमी हो कंप्लिटली इशू वील बी पुट टू रेस्ट. ताच्याच प्रमाणे ह्यो ज्यो सगळ्यो बिल्डिंग्स आसा म्युन्सिपालिटीच्यो त्यो एक डायलॅपिडेटेड कंडिशनान आशिल्ल्या कारणान ताच्याय खातीर आमी रिडेवलपमेंट जावचें ह्या बिल्डिंगाचें. ज्या दृश्टीन आमकां म्युन्सिपालिटीक आनी रेवेन्यू जनरेट करपाकूय म्हणजे कशें जाता मातशी नवें केलें स्पेस कंप्लिटली प्लॅन वेगळो भशेन केलो कित्याक तेन्नाचे रिक्वायरमेंट्स आनी आतां इट्स कंप्लिटली डिफरंट. सो हे सगळ्या खातीरूय आमी प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन घाल्ले आसा. हे सगळें करतना कावन्सिलर म्हूण अशें बरें दिसता की आज MLA दाजी आशिल्ल्यान खंय तरी सिटींतली आनी वास्कोची खुबशीं कामां जी पयलींच्यान खंय ना खंय कित्या ना कित्या खातीर तरी अडकून उरताली ती आज एक करून तो मॅटर सॉल्व जावपाक लागले. रायट फ्रॉम आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग जावं फिश मार्केट जावं ऑल दीज प्रॉब्लेम्स. ताच्याच बरोबर इवन म्युन्सिपालिटीच्या बाबतींत HBCLाचो जो रेवेन्यू जे सेटलमेंट जाले हे सगळ्या खातीर आमदारान खूब एक्टिवली इंटरवेन्शन करून खंय तरी ते सुटावे करपाक मदत केल्या आनी ताच्या खातीर हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच ताच्या हातांतल्यान वास्को खातीर बरी कामां जायत रावची अशें. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट दाजी थँक्यू. कित्याक सुरवातीच्यान विशय तोच हँडल करतालो. जरी आमी ताजे बरोबर नाशिल्ले तो आमचे बरोबर येतालो जेन्ना तो कोण नाशिल्लो आनी ताणें त्या वेळार हें करून ताणें म्हाका तेन्ना वर्ड दिल्लो की बाबा आपूण MLA जातलो तेन्ना एटलिस्ट तुमचो हो विशय तरी आपूण सोडयतलो आनी ताका सगळे बेजीस खबर आशिल्ले. पूण आतां विशय कितें आसा जो पर्यंत लोकल विशय प्रत्यक्ष आमीच जर सोल्युशन दिना जाल्यार म्युन्सिपालिटी कांय करपाक शकना. म्युन्सिपालिटी ऑफिसर्स चेअरमॅन हे बाकीचे कोण पदाधिकारी आसा पळय सगळ्यांक थँक्यू. कारण ताणें इनिशिएटीव घेवन एटलिस्ट कितें तरी रिजनेबल करपाक ताणें विचार केला दॅट एंड वील सपोर्ट दॅट. विशय कितें आसलो कितें हे 97 विशय चालू आसा जेन्ना बेज रेंट गव्हर्मेंटान फिक्स केल्ले आनी तेन्नाच्यान हो विशय चालू जाल्लो आसा आनी ताजे नंतर खूब रेजोल्युशन जाले ह्यो जाल्यो. मागीर त्यो थोड्यो टॅक्निकल तेंची स्टाफा कडल्यान प्रॉब्लेम जाल्यो मागीर रेंट घेवपाक स्टॉप जाले असले सगळे प्रकार जाल्ले कारणान हो विशय लँग्वेज जायत आतां सद्या हो ह्या स्टेजीर पावलो. अदरवायज हो विशय व्हडलो नाशिल्लो. नंतर आमची म्हजी लीज कॅन्सल केल्ले मागीर आमी लीज परत रिइन्स्टेट केले असे सगळे विशय जाल्ले आतां भितर आनी त्या विशया खातीर हे सगळे प्रॉब्लेम जाल्ले. आतां दाजीन हे घेतले विशय बाकीचे चेअरपर्सन CO स्पेशली CO सगळ्यांनी हे भितर इशू हँडल करतात आनी ताजेर सोल्युशन तर दीस इज वेलकम. काल्लुसाच्या टायमार एक मिटींग जाल्ली. काल्लुसाच्या टायमार मिटींग जाली पळय काल्लुसाच्या टायमार मिटींग जाली त्या मिटींगात कांयच सक्सेस आयलो ना. कारण कितें आयलें ना तें म्हाका खबर ना कित्याक आमी जरी फॉलोअप करताले पूण फुडें कितें जालें तें आमकां काय आमी काय आय कॅनॉट कमेंट ऑन दॅट यू हॅव टू आस्क टू काल्लुसो. नाव यू आर हॅपी. नाव एटलीस्ट आय सी सम रे ऑफ होप. म्हाका दिसता दीस इज अ व्हेरी रेअर अँड अ व्हेरी गुड ऑपॉर्च्युनिटी. वन टायम सेटलमेंट म्हणटा तो रेअरली येता आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान हे हाजेर पयले स्टेप घेवपाक सुरू केल्ले.
म्हणजे व्हडले व्हडले टॅक्सीस इन्क्लुडींग इन्कम टॅक्स, सेल्स टॅक्स, सर्व्हिस टॅक्स असल्या सगळ्या लोकांक वन टायम सेटलमेंट दिवन गव्हर्मेंटान रेव्हेन्यू एक केला. आमच्या वास्कोची केस जी आसा ती आतां तुमकां शेणवी बाबान सांगली तशी ही खूब पोरणी केस आसा. आनी आय थिंक माय पर्सनल ओपिनियन इज बिकॉज इट वॉज बिकॉज ऑफ बॅड डिसिजन्स अँड नॉट कन्सिस्टंट विथ द म्युनिसिपल लॉ. प्रत्येक म्युनिसिपल कावन्सील आयली, कोणी ताजेर अभ्यास न करता जाय तशी रेझोल्युशनां घेतली, काही इम्प्लिमेंट केली, काही केली ना. लोकांचे ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा पळय तश्यो घेवन कोण हो भिता जाय ताजे कडेन मातशें चड लाय, हो अमकें करता जाय ताजे कडेन अमकें कर, अशें आर्बिट्रेटरी अशे रेट्स लायल्या कोणाक अशें. दीस आर दी थिंग्स दॅट इज हॅपन. नाव देर इज वन क्लॅरिटी. The Municipal Act is very, very clear. One of the section, that 88 I suppose, which says that the rate is decided by the council and has to be approved by the DMA. And one rate has already been appearing in the Municipal Act and whatever subsequent. So तो रेट लावपाक ताणें आज तयारी दाखयल्या. ज्या जाग्याचेर तो रेट 12 रुपया म्हणून सांगिल्लो आसा थंय लोकांक 25 रुपयान लायला. आज ताणें तयारी दाखयल्या की त्या 25 रुपयाचे आमी 12 रुपयाचेर हाडूं शकता, 12 रुपया प्रमाणे कॅल्क्युलेट करूं शकता आनी तुमकां लायिल्लो जो इंट्रस्ट आसा तो आमी एक पर्टिक्युलर पर्संटेज, रिजनेबल पर्संटेज आमी वेव करूं शकता. निदान इतली तरी ओपननेस जेन्ना जाता तेन्ना म्हाका दिसता हाजेर सोल्युशन येतलें. आनी परत शेणवी बाबान सांगलां तशें दाजी साळकर आमचे MLA ते सामके दीस रात सगळ्या वेगवेगळ्या इश्यूचेर झटत आसता. तेन्ना हाजेर टेनंट जे आसा त्या सगळ्यांची दे आर ड्युटी बाउंड टू हेल्प हिम टू रिझॉल्व दीस इश्यू. प्रत्येकाक बोल्साक थोडेशे पयशे खर्च जातले, पूण एक समांतर रेझोल्युशना प्रमाणे कायद्याच्या ब्रॅकेटान बशिल्ले रेट सगळ्यांक लागतलो आनी त्या प्रमाणे हाजो सेटलमेंट. म्हाका दिसता खंयचोच टेनंट हो सेटलमेंट न घेवपाक धरचो ना, तो घेवचेच पडटलें तांकां. आनी हें म्हाका दिसता काम थोड्या दिसां भितर सक्सेसफूल जातलें आनी म्युनिसिपालिटीक जो खरो रेंट येवपाचो आसा तो येतलो. आतां खूब कडेन कितें जाल्लें आसा, 12 रुपयान लावपाचे ऐवजी 25 रुपया लायले, 25 रुपया लायले ताजेर इंट्रस्ट लायलो ताजेर पॅनल इंट्रस्ट लायलो. आतां तूं जेन्ना 12 रुपयान हाडटलो तेन्ना धाट करून सगळ्यांचे डिमांड सकयल देंवतलो. 12 रुपयाचेर इंट्रस्ट लावचो काय ना, ताजो 50% कित्याक हांवें पयशे भरले ना कित्या खातीर, म्हाका तुवें चड लायलो म्हणून भरले ना. तुवें म्हाका 12 रुपया लायला जायत जाल्यार हांव तुगेलो पे करतलो आशिल्लो. सो ह्यो गोश्टी सगळ्यो लक्षांत दवरून म्युनिसिपालिटीचो जो नोशनल ताका हांव म्हणटा कितें तो असो लोकांनी एक तयार केलो बाबा इतलो आसा म्हणून, तो खरो ड्यूज न्हय ते. तो सगळो जर तांचो ओव्हरड्यूज जे आसा पळय ते सगळे कमी जातले, पूण म्युनिसिपालिटीचे कंप्लीट लोकांचो सेटलमेंट सारको जातलो आनी रेग्युलरिटी इन पेमेंट येतली. जर हे जर OTS हो जो वन टायम सेटलमेंटचे जर डिसिजन जर जाले जाय तेन्ना जशें म्युनिसिपालिटीची ती ड्युटी आसा तशी आमची टेनंटाची ती ड्युटी आसा की आमी ताजो जात तितलो बरो उपयोग करून हो वन्स एंड फॉर ऑल जात तितले बेगीन म्हळ्यार म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर हाजो सेटलमेंट करचो. एक कडेन रेंटाचो इश्यू आसा, कंडिशन बिगडलेले आसा. एक प्रपोजल कावन्सिल म्हणटालो की PP मोडाचेर हाडपाचो आनी तुमचे बिल्डिंगे ज्यो आसा नविनीकरण जावपाक. तुमचे कशें आज हो इश्यू डिस्कस जावंक ना, पूण हाका हांवें थोडोसो रेफरन्स असो दिल्लो की तुमी जर फाल्यां जर गव्हर्मेंटान तुमकां विचारलें की तुमी हो इतलो रेव्हेन्यू कित्याक लॉस करता, जाल्यार तुमी सांगूंक शकता की आमी जेन्ना तांच्यो बिल्डिंगो सारक्यो करूंक जाय आशिल्ल्यो, केन्ना रिपेर करूंक नाशिल्ल्यो, तेन्ना केलो ना, तेन्ना आमकां हो खर्च येतलो आशिल्लो. तितलो आमी केलो असो गृहीत जरी धरलो जायत जाल्यार यू कॅन रिड्यूस द इनकम. वॉट हॅज हॅपन टू द बिल्डिंग्स दॅट यू कॅनॉट रिपेर नाव. आतां तुका फुडेंच डिसिजन घेवचें पडटलें आनी म्हाका दिसता आयचो इश्यू तो नाशिल्लो तेन्ना तो इश्यू परत कावन्सिलाचो दॅट वी कॅन फायट अँड वी कॅन आस्क की म्हाका म्हजी बिल्डींग आसा ती सारकी तुवें करून घेवंक जाय. हाजो रेफरन्स आज तांचे कडेन उलयतना हांवें सांगलो जेन्ना तूं म्हजे कडेन रेंट मागता तेन्ना यू आर ऑल्सो ड्युटी बाउंड टू गिव मी रिपेर्स अँड मेंटेनन्स ऑफ दॅट बिल्डींग वीच इज नॉट हॅपन. कळ्ळें न्ही. पूण हो इश्यू म्हाका दिसता हिंड्रन्स म्हणून आमी हाडटा पयलो जो रेंटाचो इश्यू आसा तो सॉल्व करुया आनी मागीर ह्या इश्यूक हात घालुया.